मोगाच्या भावा बहिणीनो, तुमका सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 18वी तारीख, सदाकाळाच्या 15व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगत मत आज फ्रेडरिक एक बिस्पो हाचे स्मरण करता. ताचे सांगतास आज आंतरराष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस. आमकां खबर आसा नेल्सन मंडेला नावाडीक आनी ताणें कितलें बरें काम प्रत्येक जावन साऊथ आफ्रिकांत जनांगी मतभेद आसतना आपल्या लोकां खातीर वावुरलो आनी ताणें कितें केलें ते देखून आज मागे आमी देवा लागीं आमच्या समाजेंत कसलोय भेद नासतना जिवंक गरजेची कृपा आनी आदार. भाव भयणीनो, देवाचे उतार आयकून ह्या उतराचेर नियाळ करूंक आमकां आमी तयार करचे खातीर तरी एक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देवाचे उतर आमी आयकतले. इसाया प्रवादच्या पुस्तकांतले अध्याय 20 ओळ 7, 9, 11, 16 आनी 19. Book of Isaiah, chapter 26, 7 to 9, 11, 16 to 19 verses. प्रामाणिक मनशांचो मार्ग नीट, प्रामाणिक मनशांची वाट सरळ करताय. सर्वेस्परा तुझ्या निर्णयाच्या मार्गार चलोन तुजेर विश्वास दवरता. तुझे नाव उलो मारूंक आनी तुजो उगडास करूंक आमी अत्रेता. रातच्या वेळार म्हजो आत्मो तुका आशेता. सगळ्या म्हज्या मनान हांव तुका सोदता. तुजी नीत पृथ्वीर दिश्टी पडलेली तेन्ना संवसारांतले निवासी प्रामाणिकपणू शिकतले. सर्वेस्परा तूं आमकां शांती दिताय, कित्याक आमी येदोळो करूं पावल्या तें सगळें तुवेंच आमचे तर्फेन केलाय. सर्वेस्परा आकांतांत ताणें तुका सोदलो, प्रार्थना ताणें केलें, कित्याक तुजी ख्यास्त तांचेर आसली. जशें प्रसूज आमच्या वेळार एक गर्भेस्त स्त्रियेक येनो येतात आनी ती दोखीन भोप मारता, तशें सर्वेस्परा आमी तुजे मुखार जाल्या. आमी गर्भेस्त जाल्या, आमकां येनो येतल्यो, पूण फकत आमी वाऱ्याक जल्म दिलो. आमी देशाक तारण दिवंक ना, संवसारांत वस्ती करूंक कोणूच जल्मूंक येवना. तुजी मेल्लेलीं जिवंत जातलीं आनी तांची मोडें उठतलीं. आमी धुळींत रावतल्यांनो, उठा आनी गितां गाया, कित्याक तुजो धोव उजवाडाचो धोव आनी पृथ्वी मेल्ल्यांक जल्म दितली. देवाचे उतर. वासो वडू उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक अर्थभरीत शिकवणदायक वाचप आमी आयकलें इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत. ह्या वाचपान 2 वांटे आसात. पयलो एक वांटो देवान मनशाक कितें केलां ते विशयांत, आनी दुसरो वांटो मनीस देवाक कितें करता तें. ह्या दोनांचेर एक कन्क्लूजन म्हणले बरी निमाणी 2 वाक्यां. एक घडी ह्या वाचपांचेर नियाळ करया आनी ती आमकां प्रत्येक जाण आमच्या चलत्या जिविताक कशी उपकाराक पडटली हे विशीं नियाळया.
पयल्यान पयलें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, उडास दवरया. जे आमी कितें जावन आसां तें देवान आमकां दिल्लें एक देणें. What we are is a gift of God. इसाया म्हणटा, कित्याक आमी येदोळ कितें करूंक पावल्या तें सगळें तुवेंच आमचे तर्फेन केलां. जायते फावटी आमी चिंतचें आसा, हांवें हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, अशें म्हजी येवजण आसात, तशें म्हजें येवजण आसात, हें म्हजें सोपान आज जारी जालें. भावा आनी भयणीनो, खंडीत जावन हांव वळखता हाचे फाटल्यान आमी काम केलां. जर एक सुबीत सुंदर घर बांदलां, परीक्षेंत बरें फलितांश आयल्यात, एक बरें काम मेळ्ळां, एक कार घेतलें, वा कसलोय तो विशय जावं पुरो, बिझनेसांत सक्सेस जावंक पुरो, कसलोय ती संगत जावं पुरो, हर एक साधना फाटल्यान आमचें साधन आसता. समजलें आमी चिंता? हर एक साधना फाटल्यान आमचें साधन आसता. बिहायंड एवरी सक्सेस देर इज ए हार्ड वर्क. पूण जनस काम करून कितें साप नागूंक जायना म्हणलें एक संगत आमच्या तकलेंत रिगोंक जाय. मोगाच्या भावान भयणीनो, जर म्हज्यान सगळें जाता, हांवूच करूंक शकता, म्हळ्यार म्हाका आनी देवाक फरक ना. आय बिकम गॉड. हांव म्हजोच देव जाता आनी हांव म्हाकाच पुजा करता, म्हाकाच हांव धूप घालता. हें एक विलाशी मात्र न्ही, एक मीत नातलें एक चिंता परिमीत म्हण येता. आपणाकच देव करचें आनी आपणाचीच पुजा हांवें करची. आसात संवसारांत अशें घडचें वस्तू आसात, आनी अशें घडच्यांक फाटल्यान आमचे भक्तीकी आसतात. पूण देवा मुखार हें चिंता सारकें न्ही. कित्याक जर हांव सगळें करूंक शकता म्हूण चिंतलें जाल्यार हांवें धरणीक शेवटून पडची दीस चड पयस नात. म्हजो हंकारच जनासा कारण जाता. म्हजो हंकार म्हज्या दसपाटपणाक कारण जाता. चरित्रेन जावन आसा, मुखारी जातलें. पूण केन्ना आमी कलत्यापणान वळखून घेता हांव देव करूंक शकता, देवा वरवीं मात्र सगळें जाता. हांव ताच्या हातांत एका बुळबुळ्या बरी. इसाया प्रवादी दुसऱ्या कडेन म्हणटा, हांव देवाच्या हातांत कसो म्हळ्यार जशें कुंभाराच्या हातांत माती आसली पळय. कुंभार कितें करता? माती आपणाक जाय तशें मडकी करता, आपणाक पसंत जाय जाल्यार ती फुटयता आनी परत्यान करता. पूण जर मडकेक एक सोबीत सोबाय, एक आकार आयला जाल्यार ते मडकेन केल्लो न्ही, कुंभारान. जे कितें हांव करता, जे कितें हांव विंचता, म्हजो हाच्या फाटल्यान म्हजी कश्ट मिनत आसा खरें, पूण निमाणें देवान तुमचें. पयलो भाग. दुसरो भाग, देव आमचेतान कितें अपेक्षीत आहा हो गरजेचें. मोगाच्या भाव भयण, देव आनी हांव एक. वी आर वन. वी आर पार्टनर्स इन लायफ म्हण येत. ताच्या किसड. कित्याक देव म्हणजे सांगता, अकाळी आनी सकाळी, आदी आनी मुखार, हर एक घडये म्हणले बरी आसा. आनी त्या देखून जेन्ना देव आमच्या खातीर सर्व करता, मी ताका कितें म्हणी करूंक जाय. आमचेतान कितें आशेता? आमचेतान एक बरें जिवीत, फळदायक जिवीत तो आशेता. आनी त्या देखून दुसऱ्या वांट्यान आमी आयकलें की
आमी बरें करता म्हूण दाखयता. पळयात तशें सर्वेस्परा आमी तुजे मुखार जाल्या. आमी गर्भेस्तल्या आमकां येनो आयल्यो, पूण फकत वाऱ्याक आमी जल्म दिलो. पळया कितले एक नालिसायेची गजाल म्हण्या. एक स्त्री गर्भेस्त जाता, बडशाक जल्म दिता, पूण ही बडशाक जल्म दिवच्या बदलाक वाऱ्याक जल्म दिता. फेक प्रेग्नन्सी म्हणटा आमी. देखी खातीर आनी आमी जायते पटी मोगाच्या भाव भयणो फळां दिवच्या बदलाक खोल्यांनी मात्र बरो नासता. उडास दवरा जेजून अंजुराच्या रुखाक श्राप घाल्लो तो. कित्या खातीर पयस्तान पळयतना अंजुराच्या रुखार भविष्य जेजून तितले जायती फळां आसात. लागीं गेलो की तेंच नातरलें. मोगाच्यानो जायते पटी आमी श्रृंगार मात्र, ಅಲಂಕಾರ ಮಾತ್ರ, ಹೊರಗೆ ಶೃಂಗಾರ ಒಳಗೆ ಗೋಳಿ ಸೊಪ್ಪು म्हणून ऐकायला जावं पडो तुमी गाद कन्नडांत. भायल्यान सोबीत दिसता भितर पोकोळ काय ना. त्या देखून आमचे तान फळां येनात. फळां येनात दिसता मात्र. त्या देखून फळां दिवंक जाय, फळां दिवंक जाय. आनी हे आमकां हर एका क्रिस्तमाक म्हळ्यार सुख समजना. दिल्लें मेळिल्लें एक आपोवणें. ते देखून मोगाच्या भावांनी भयणो मागया आमी क्रिस्तांव आमी जावन आसलीं बरो फळ दिवंक. त्या देखून निमाणें जाया म्हणटा तुमी धुळींत रावतले न्हू, उठा आनी गितां गाया. याक नवें जिवीत तुमकां प्रारंभ जावचेर आसता. परत्यान तुमी उर्बेन भरतल्यात. येदोळ मुसरी तुमी फळां दिवंक चुकल्यात, पूण आतां परत्यान तुमकां देवाचें आशिर्वाद कृपा मेळटली. फळां दिवंक तुमी शकतल्यात. तुजो धोव उजवाडाचो धोव जातलो. पृथ्वी मेल्ल्यांक जल्म दितली. पळया मोगाच्या भावांनो, कसली एक आशादायक भरवशा बरयत उतरां. आमी अशें जावंक जाय. आमचे तावन जीव येवंक जाय, जिवीत येवंक जाय. आमचे तावन उजवाड येवंक जाय, प्रकाश येवंक जाय. तेन्ना क्रिस्ताक आमी नेस्ताव, तेन्ना क्रिस्ताक आमी दितले हांव, उजवाड आमी दितले हांव. तशें जावं दी म्हूण आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर सर्गार्थावन बुमीर दिश्ट घालता. सर्वेस्पर सर्गार्थावन बुमीर दिश्ट घालता. तूं सर्वेस्परा सस्नाक बाळताय, वय युगांक तुजें नांव उरता. उठ आनी सियोनाची दया कर, कित्याक काकुळटकरचो वेळ पावलो, होस्तो वेळ. कारण साकराक ताच्या फत्राचो उगडास उमाळे हाडटा आनी ताचे धुळीचे लेगून सुरसुरे दिसतात. सर्वेस्पर सर्गार्थावन बुमीर दिश्ट घालता. हेर राष्ट्रां सर्वेस्पोर म्हणटा त्या नावाक भियेतलीं. प्रितुमेचे सर्व राय तुजे महिमे मुखार कावचेतले. सर्वेस्पोर शियोन शहर पोरत्यान उबारतलो आनी आपले वर्ते महिमेन प्रत्यक्ष जातलो. तेन्ना गत आदार नातलेल्यांचे प्रार्थन तो आयकतलो आनी तांची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. सर्वेस्पर सर्गार्थावन बुमीर दिश्ट घालता. आनी मुखार जनन घेतले परजेन देवाक नावाडचे खातीर ते मुखले संतते पासत इतलें बरोवन आसो. कैद्यांचे विळाप आयकूंक, मोर्नाचें फर्माण जाल्ल्यांक सुटका दिवंक देवान आपल्या महोन्नत पवित्र स्थानातावन सकला दिश्ट घाली. सर्गार्थावन प्रितुमेर ताणें नदर घाली. सर्वेस्पर सर्गार्थावन बुमीर दिश्ट घालता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.
मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां.
आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोव न्हू भयणीनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर ब्रेस्तार आनी 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी दनपारांच्या 1 वरार. ही सकड मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा भाशेन. तुमकां ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक, नोवेनांत भाग घेवंक मोगाचें आपोवणें दिता. हर एका 1.5 घंट्याक एक पोटी मीस आसा. मात्र न्ही, मिसा पयलें हांगासर याजक कुमसराक बसतात. कुमसर जावंक, वांजेल रजार करूंक अवकाश आसा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रतीक जावन ब्रदर एडगा चार्ल्स, ब्रदर मेल्ड्रिक रोड्रिगस, दोगी कर्मिलीत, मेगन ग्रेस न्यूनस गोंयांतावन, वलोइस डायस सलसेट गोंयांतावन, वनिता क्रास्तो मुंबयतावन, मेगन ग्रेस गोंयांतावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागताव. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.